सरपंच बाबा आयज तुमी असेंब्लीन येयल्ले कितें विशय आसलो? आज सकाळी तुम्ही पयले आसतले हां. आमची फोर्टनायट मिटींग आसली. फोर्टनायट मिटींगेक जो आयज तुम्ही लोकांनी म्हणजे जे आमचो लोक आसलो तेंच्याचे स्ट्रायकाक बसलेले त्या विशयाचेर डिस्कशन जालें आनी तुम्ही पयले आसतले कित्याक शंकर नायक म्हणजे असो म्हणजे अटॅक करपाचो प्रयत्न जालो त्या विशयाचेर आमी मागीर तेकाच अटॅक जाला का तुमकां आनी बाकीचे कोणा ना पंचायत अटॅक म्हणलं ते कितें आहा पळय तें तुका सांगता कितें आमचे आयज फोर्टनायट आमी सगळे वांगडा आसले म्हणून आमी जे कितें सांगपाक जाय ते आमी लोकांकूय सांगले पंच मेंबरांकूय सांगले आनी आमी बायटूय दिली कित्याक जो युनिटी मॉलाच्या विशयाचेर आमी सांगले की तो विशय आहा तो फाल्यां सब डिविजन आमकां कोर्टान आसा तेजेर आमी चड डिस्कशन करपाक शकना म्हणून आमी सांगलेलें तिंका. ओके पूण एक सांग म्हाका लोकांक नाका जाल्यार तुमकां जावो ओ कितें? पळय आमी आदींच सांगलेलें आहा की पळय आमी स्टार्टिंगूच घेतलेलें की आमी लोकां वांगडा आसा म्हणून पयलीं सांगलेलें जालें. आतां ग्रामसभेकूय सांगलेलें कोणाक जाय जाल्यार तिंका हात वयर काडपाचें नाका जाल्यार तिंका हात ना पयलीं सांगलेलें आहा आनी आमी तशेंच तेजेरूच आसा. आनी आमचें जेन्ना कंस्ट्रक्शन लायसन दिलें तेन्ना मागीर मागीर फूड प्रोसिजर जालो मागीर BDOन गेले BDOसून डायरेक्टर पंचायतीन गेले आनी आतां तो कोर्टाक आहा. त्या विशयाचेर हांव तुका डिस्कशन करता फाल्यां आतां मॅटर आहा तेजेर फुडें कितें आमी फोर्टनायट मिटींग लागून सांगलेलें आतां कितले दीस जालो विशय चालूच आसा. सो आतां तुमी आतां कित्याक आयज असेंब्लीनूय डिबेट जाली त्या विशयाचेर सीएमान म्हाका दिसता तांकां फाल्यां आपयला. सो आतां तुमी आतां येयल्ले तुमी सीएमाक मेळ्ळा तुमी सांगा कितें सीएमाचो अपॉइंटमेंट घेतलो आनी सीएमा कडेन जो आयचो विशय जालो तेजेर डिस्कशन केलें आनी युनिटी बाबतींत तेजेर डिस्कशन केलें आमचे उलोवप डिस्कशन जालें म्हणजे असो असो विशय हो चड हें जाता म्हणजे आमचे जिल्ल्याचे मेंबर गौरी कामत तशेंच आमचो आमदारूय आसलो सगळ्यां म्हणजे पंच मेंबर जाले डेप्युटी आहा आमची सगळे पंच मेंबरान ते विशय आसा तो आमी डिस्कशन केलें त्या विशयाचेर. सो आतां कितें जालां कितें सांगलां तुमी कितें सांगलां डिस्कशन म्हणटा जो आयचो जो इन्सिडेंट जालो त्या विशयाचेर डिस्कशन जालें कित्याक लागून पळय तूं म्हणटा की आयज 15 दिसा स्ट्रायक चलता आनी तुकाय खबर आसा कशें आतां कितें जालें तूं आतां सांगपाची गरज ना खूब दीस जालो विशय पूण आमी आमच्या गव्हर्मेंटाकूय हो विशय सांगपाक जाय आसलो आमच्या सीएमाक आमी अपॉइंटमेंट घेतलो आनी आमी ताका सारकें डिस्कस केलें त्या विशयाचेर. आतां म्हाका सांग अटॅक जालो तर तेगे एकट्याचेरूच जालो का बाकीचे पंच मेंबर? म्हणजे अटॅक म्हणून ताका वयता आसतना ताका अटॅक कसो जावन ताका म्हणजे हॅरेसमेंट करपाक लागलो वयता आसतना ताका. पूण तुमी कितें सांगलां नाका जाल्यार तुमकां नाका म्हणल्यार तेकाच कित्याक जालो तेकाच कित्याक तेज्याच फाटल्या लोक कित्याक शंकर मात्र तूं सांग पळय कितें जालें इन्सिडेंट कितें जालो तुकाच कित्याक जालें सांगप म्हटल्यार कित्याक हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो की युनिटी मॉल म्हाका जाय म्हणून आमच्या खंयच्या मेंबराक केन्ना तुमी सांगू ना की तांकां जाय म्हणून ओके. सो हांवें घातलेलो बायट म्हाका दिसलें खंय म्हाका बायट दिवं म्हणून कित्याक म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतलीं नगर खंय आमकां डेवलप म्हाका दिसलें की डेवलप येतलें एक मॉल येतलें म्हाका दिसलें पण ते बाबतींत कितें रिसर्च करूं नासतलें. मागीर रिसर्च करना आसतना तूं उलयता रिसर्च करना म्हटल्यार खूब ताका प्रोसेस आसा न्हू. नो पूण तुका खबर आहा युनिटी मॉल हे मॉल युनिटी मॉल म्हणटा पळय तेन्ना हें कितें तूं उलयलो तें कितें तें युनिटी मॉलात उलयल्लें पण ताका खुबशे आसता रिसर्च म्हणल्यार कितें ताका डीप वचून म्हणल्यार आसता कितें आसता न्हू डीप वचपाचें आसता. तूं रॉंग उलयलो म्हणटा तूं हांव रॉंग उलयलो बरें आतां युनिटी मॉल म्हणटा म्हणून तुका खबर आसा हिंगा कितें कितें येता तें कितें जाता तें फुडें पळयतलें आमी बसतले. ना तुमकां खबर आहा काय म्हणटा हेजो कित्याक लोक इतले आतां विचारता प्रोजेक्ट कितें येता पळय तो म्हणजे पण युनिटी मॉलच म्हणटा न्हू आतां येयल्या उपरांत कळटलें न्हू बरें कितें तूं आजुनूय फॉर्मा कितें युनिटी मॉल जाल्लो जाय म्हणून तुका आतां कितें जाता तुमी आतां लोक म्हणटा नाका म्हणून फुडें पळयतलें कितें जाता तें. ना तुवें म्हटलें पळय तूं व्हिडिओ सारको काडला म्हणून आतां तुका जाय मॉल येयल्लो जाय तुका आयका सांगता आमी जे फोर्टनायटी मिटिंगेर डिसिजन घेतलेलें आसा तशें ग्रामसभेकूय डिसिजन घेतलेलें आमी घेतलेलें आसा हो फाल्यां सब जुडिशियल हेजें फाल्यां डिस्कशन जातलें आनी तुमकां कळटलें कितें आहा त्या प्रमाणे फुडें मागीर आमी सांगलां की रोखडेच आमी मिटींग घेवन आमी हो कंटिन्यू करतलो फुडें ना पूण एकूच सांग अटॅक जालो पळय तो तुजेर कित्याक जालो बाकीचे पंच मेंबर आशिल्ले तुजेरूच कित्याक कित्याक जालो हांवें व्हिडिओ केल्लो म्हणून म्हाजें जालें भितर तुजे व्हिडिओ काडला म्हण तुका पूण अटॅक म्हणून कितें अटॅक म्हणून पासून न्हू म्हाका दिसता पर्सनल तेमी केला तें कितें केला तें. पूण आतां शंकर बाब एक सांग म्हाका जेन्ना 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 गव्हर्मेंट उलयता युनिटी मॉल पर्सनल तुका खबर आहा कोणें पब्लीक आसलें मरे पब्लिकान केला न्हू आनी कोण करतले कोणा इंडियन नांव घेवंक ना पब्लिकाचे पर्सनल कितें आहा म्हणटा तुमचे कडेन आसतलें तें आसा न्हू तें कोणाक खबर खबर आसा कितें केला तें. ना पूण जो विशय कोणी अटॅक केला सगळं पर्सनल म्हणजे एकटो मनीस जालो न्हू तो कोण तरी कोण वळखना पासून म्हाका दिसता पर्सनल जाला म्हणून एक उतरात इतले इश्यू केला म्हणजे पर्सनल दिसता म्हाका दिसता पर्सनल म्हणून. पूण लोक येल्ले पाटी केन्ना जेन्ना आमी डेव्हलपमेंटचे उलयता आमच्या इंदिरानगरान कितें जेंचे चिंबला आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं सांता कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं जेन्ना आमी कितें उलयता जेन्ना तांकां नाका आसता डेव्हलपमेंट कितें नाका ते थोडेशे लोक आसा कित्याक टार्गेट करता म्हणटा तूं असं खबर ना. पूण आतां आसतलो पूण लोकांच्या लोकांच्या मनांत जी भिरांत आसा पळय ती तुमी पंचायत कित्याक सांगना दर जेन्ना जे लोक भिता बाबा हेतून आनी कितें जातलें बा म्हणून
कित्याक आमी कितें सांगताले ते आमचा सरपंच आमचे सरपंच अरे तुमी पंच मेंबर तुमची पंचायत आसा न्हू सो तुमी लोकांक सांगूंक जाय न्हू कितें म्हणून बाबा हितून विशयान ह्या युनिटी मॉल म्हणजे कितें येतलें कितें येवचें ना वो कितें आहा बिकॉज तेंच्या मोतीन भिरांत आसा न्हू ती ताका लागून ते येयला न्हू तांकां सगळं नॉलेज आसा न्हू तेमी सगळें सांगला मग तुका नॉलेज ना नॉलेज हांवें सांगला न्हू सरपंच तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतलेलो युनिटी मॉल बीन हाडच्या पयलीं कारण अशें म्हणटा की पंचायतीचे सरपंच बी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतिल्ले म्हणून खंय हो विशय 1.5 वर्स जालो विशय घासता चिपला पंचायतीक जेन्ना आमी ग्रामसभेक जे लोकांनी रेजल्यूशन आमकां खबर म्हणजे वचून आलो की कांयच डॉक्युमेंटेशन कांय येवंकूच नासलें आमकां पंचायतीक तेन्ना आमकां एसएमएसून कळलें की चिंबला गांवांत हो युनिटी मॉल येता म्हणून आतां कितें त्या निमित्तान गांवच्या लोकांनी आमच्या ग्रामसभेक रेजल्यूशन घेवचें पडलें कितें सांगलें की आमकां नाका हो युनिटी मॉल म्हणून हो विशय आमकां सांगलेले आनी 3दां आमी रेजल्यूशनां घेतलेली ग्रामसभेक आमी सांगलेली की त्या प्रमाणे आमी खंय डिपार्टमेंटाक धाडपाक तिवूय धाडलेली आसा मागीर तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसन आमकां धाडलें त्या निमित्तान आमी परतून मागीर आमी बॉडी मिटिंगेक तशें सांगून आमी ती फायल आमी रिजेक्ट केली आनी तो विशय मागीर बिडिओन पावलो बिडिओन डायरेक्ट पंचायतीन पावलो आतां हो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आसा आनी हेजेर तुमकां आतां सांगपाचें कितें तुका पंचायतीचो स्टँड मॉलाक फेवरान आसा का अगेन्स्ट आसा आतां पळय हांवें तुमकां सांगलें मरे परतून तें आमी वांगडाच आहा सगळें न्हू आतां पळय आतां कसो आहा फाल्यां डिसिजन आसलें तें कळटलें तेन्ना प्रमाणे आमी फुडें कोर्टाची अरे डिसिजन पूण पंचायतीचें अरे एक सांग म्हाका पूण कशें आसा पंचायत मेंबरांक एक्सप्लेन केला तो मॉल कसो काय ना पंचायत मेंबरांक एक्सप्लेन केला एक्झॅक्ट मॉल म्हणल्यार कितें जातलो तो तूं गांवचे बरोबर आसा काय सरकाराचे बरोबर गांवांक जर बरें जाय जाल्यार पळय आमी सांगलें पळय आतां 2 भाशेन लोक आसा कडक आसा कोणाक जाय नाका आमी सांगलें लोकांक आमी लोकांक धर नाका लोकां वांगडा आसा लोकांक जाय जाल्यार लोकां वांगडा तुमी पंचायतीची ग्रामसभा आसता एक सांगता पंचायतीची ग्रामसभा आसता लोक थिंगा विशय म्हणटा जेन्ना इतलें सांगता तुमी म्हटलें पळय लोकांक नाका जाल्यार तुमी आसा जाल्यार जालें कशें तर तुमी म्हणटा तुमी पास केलें केलें पूण लोकांनी सांगलेलें न्हू तुमकां तें तुका सांगता मरे रेजल्यूशन घेतली म्हणटा तुमी आमी 3 फावटी रेजल्यूशन घेतली म्हणटा रेजल्यूशन घेवन धाडले आमी फोर्टनायट मिटिंगेक लागून फायल आमी रिजेक्ट केली तेच सांगता तेजें चॅलेंज डीजीडीसीन चॅलेंज केली मागीर बिडिओन केली बिडिओसून मागीर डेप्युटी डायरेक्टरान गेली थंयसून आतां हो मॅटर आतां सब डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आसा हो फाल्यां डिस्कशन जातलें हेजेर जाल्यार लोक पंचायती कडेन कित्याक प्रोटेस्टाक जमता तुमी म्हणटा जर पंचायत लोकां वांगडा आसा जाल्यार हांव तुका तेंच सांगता कितें आयज लोकांक दिसतालें कितें रिवोक करचें काय कित्याक पूण आयज हो जें आमी लायसन आमी दिवना हें बिडिओन दिला पूण लोकांक थोड्यांक खबर नासलें म्हणून लोक आयज तांकां लोकांक खबर आसली की आयज फोर्टनायट मिटींग आसा त्या निमतान लोक आयज जमलो म्हणजे आमकां प्रश्न करपाक बरें तेंची उत्तरां दिवपाक हें जें तूं आतां प्रेसाक सांगला तें सगळें सांगपाक इतले दीस ते प्रोटेस्ट चलता त्या प्रोटेस्टरा फुड्यान तुमी कित्याक पावना पळय फावलें ना म्हणल्यार तुका तेंवूय सांगता आयज त्याला 14 दीस जाले म्हणजे विशय तुमी आयज जो प्रोटेस्ट बसलेले थंय आमचे पुजले लागले सांगता म्हटल्यार आमकां झाडांचेर लांबकयले आमकां बोर्ड करून हार घातले कितें नाका तें केलें आमकां गायी सवपाक लागले ना हांव सांगता गायी सवना कितें आमचे आयज घरांनी पावले आमच्या नाका ते हांव सगळ्यांक ब्लेम करना थोडे आसा तेंच्यांनी आमकां गायी सवली आमकां नाका ते उलयले तूं सांग म्हाका आतां ह्या विशयाचेर आमी थंय कशें वचूंक शकता तूं म्हाका सांग जो मनीस आमकां पुतडे थंय लासता आमकां झाडांचेर लोंबकयता आमकां जो आमचे बॅनर लोन करता हांव थंय वचोन बसोन ताळयो मारपाचे थंय हांवें ते मागीर केला तेणी कितें ते तुमी कितले दीस 13 दीस जाले 14वे दीस कितें मिटींग पळय तेंच तुका सांगता मरे अरे बाबा तूं गांवचे बरोबर आसा हय हांवें सांगलां मरे आयज की लोकांक आमी गांवच्या भितर आसा व्हिडिओक हें आसा रायट आसा ते परमिशन दिवपाक अरे ते व्हिडिओ विचारपाचें तुमी परमिशन व्हिडिओन दिलें पंचायत कितें आसता पंचायत इज गांवची सुप्रीम तेच सांगता तुका सुप्रीम म्हणून त्या प्रमाणे आमी गांवांक नाका म्हणून आमी केलें फुडलें तिथे वयर व्हिडिओ केले व्हिडिओसून डायरेक्ट पंचायतीन गेले मागीर तुमी challenge केली ती? तुम्ही? हय चॅलेंज केले आमी पंचायतीन चॅलेंज केली व्हिडिओन आमी कितें जालें मागीर ते तुका सांगता म्हणजे डायरेक्टर पंचायतीन इश्यू केले व्हिडिओन लायसन दिले ती चॅलेंज केली आमी चॅलेंज करून आमी डायरेक्ट पद्धतीने इश्यू करपाक लागली तेच तुका सांगता मरे हांव तुम्ही हे लोकांक सांगूंक नाका आयज सांगलें मरे हांवें तुमी पयलें आसतलें मरे आयज प्रेस जालें आयज फोर्टनायट मिटींग सगळ्या लोकांक आमी सांगलें मरे कितें सांगपाक जाय तें आयज सकाळीं मॉर्निंग आमची मिटींग करपाक तुम्ही खंय तरी तुमचे आनी लोकांचे कम्युनिकेशन खंय तरी कमी पडलें अशें दिसन तुमकां ना पळय कशें आहा काय इतलो प्रोटेस्ट करपाक लोक पावपा नाशिल्ले कशें आहा थोडे राजकारणी गजाली आसा थोडे थोड्यांचे तुका थोडे आतां हांव तुका सांगता की तूं जाणा आसतलो हांव सांगपाची गरज ना तुमकां थोडे राजकारणी आसा म्हणजे म्हणजे ते युनिटी मॉल म्हणजे राजकारण ना म्हणटा ना
हांव तुका म्हणटा की थोडे राजकारणी थोडे आपूण एक प्रयत्न करता आसतना त्या विशयाचेर आनीक वाडोवपाक लागून थोडे तशें आसतले. पूण सरपंच कशें आसा तुम्ही म्हणलें की तुम्ही त्या लोकां कडेन वचपाक शकले ना कारण थंय तुमचे पुतळे आसले पूण तुम्ही प्रेसा मुखार येवन तरी एक स्टेटमेंट दिवचो आसलो कारण इतले तेंप रावचे परस जर तुम्ही प्रेसा मुखार येवन तुम्ही जर स्टेटमेंट दिल्लो की अशें आसा जाल्यार इतले दीस कित्याक गेले काय म्हणून तुमकां जर कितें आशिल्लें तेन्नाच जर तुमी क्लियर करता आशिल्ले जाल्यार इतले दीस रावचे पडचे नासले तांकां. पळय हांव तुका तेंच सांगता मरे पळय डिसिजन सरपंच घेना बॉडी डिसिजन घेता कितें जाल्यार आनी कोड ऑफ कंडक्ट निमित्तान काय आमकां फोर्टनायट मिटींग घेवपाक ताणें बायट दिल्ली मरे युनिटी मॉलाचेर शंकरान बायट दिल्ली म्हणटा न्हू तो. तें तुका सांगता मरे आमी आयज लागून आमी रावले कितें की आयज आमी फोर्टनायट मिटींग घेतली आनी आमी सगळे कितें आहा तें क्लियर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचो आमकां तो कॉरस्पॉन्डन्स येयल्लो तेजेर विशय डिस्कशन आयज जालें आनी आयज लोकांनी जे आमचे गांवकार भाव आसा तेंच्यांनी आयज बरोवन घातलेलें की आमी आयज फोर्टनायटीक बसतले म्हणून तेंकां आमी बसपाक लायले आनी 40 जाण बसलेले कशे आनी भायरूय लोक आसलो त्या निमित्तान जे आमी फोर्टनायटीक डिसिजन घेतले पण आमी सांगलें कितें सांगपाक जाय तें विशयाचेर जालें मागीर परतून आमी भायर हांवें काबार जावन आमी भायरूच हांवें बायट दिली मरे. तुम्ही फाल्यां मिटिंगेक आसतले सीएमान जी फाल्यां मिटींग आपयल्या तेका आसतले तुमी पळय हांवें सांगलें लोकां वांगडा हांव आसा. युनिटी कोणाची युनिटी युनिटी तुम्ही मॉल कोणाची तुम्ही फाल्यां unity मिटिंगेक करपाक? आसतले चारांक जी मिटींग सरपंच कोणाची तुम्ही unity? फाल्यां मिटिंगेक आसतले जेन्ना ते प्रोटेस्ट करपी काय लोक गोंयकार? आणि इवन ऑपोजिशन एमएलएन सुद्धा सीएमान म्हणल्यार या म्हणून तेन्ना तुम्ही आसतले. आयज तेंच तुका सांगता मरे आयज आमी जो विशय आसलो तो आमी डिस्कशन करपाक गेले घरा कडेन तो फाल्यां म्हणजे आपयता जाल्यार आमदार आसतलो आमचो जिल्लो आसतलो जर आमच्या आमकां आपयता जाल्यार हांव लोकांक आपयला सीएमान लोकां कडेन डिस्कशन करून लोकांक एक्सप्लेन करून दी कितें विशय आसा तो करून दी लोकांक कडेन नको तेंकां एक्सप्लेन करपाक ओके तुवें पर्पज जाता म्हटल्यार आपण लोकां वांगडा आसूं म्हणून हय. आनी लोकांच्यान एक शंकराचें आयज कितें जालें तें पयलें सो तुमी शंकरा वांगडा ना अशें बी पळय म्हणटा. शंकरा म्हाका हांवें की म्हाजो स्टँड हांवें सांगला हांवें शंकराक लागून तो सांगना शंकरान आपलो व्यू तिणें मांडला की सांगपा तिणें सांगलेलें आसा हांव ताका तेजे विशय सो हो तुजो इंडिविज्युअल मत. पळय हांवें तुका सांगलें की बॉडीचो आमी सांगल्यार हांवें ताका मागीर ताका बसून डिस्कशन केल्लें जें आनी आमी पयलींच रेजोल्युशन घेतलेलें आहा की एकलो सांगना आमकां डॉक्युमेंटेशन आहा केन्ना आमी धाडलेल्या केन्ना रिजेक्ट केलेल्या केन्ना खंय केलेली हें डॉक्युमेंटेशन हांवें प्रेसाक लागून दिलेलें आहा मरे आमी सगळ्या प्रेसांक सांगला मरे पूण शंकर तूं आजुनूय तुज्या स्टेटमेंटार सद्या हेंच आसा की जावचो म्हणून तो आता कितें आता आमच्या पंचायत बोर्डात मिटींग करतले आता ना पूण तुवें स्टेटमेंट दिलो की जावचो म्हणून फेवरान म्हणलेलो सो आयज पूण तुवें युनिटी मॉल म्हटलेलो तो डिफरंट मॉल हो यो युनिटी मॉल सेम रे. लागून करता केल्ल्या भशेन सो केलो तुवें बरें शंकर बरोबर बाब न्ही? तुवें युनिटी मॉल म्हटलेलो तो डिफरंट मॉल आनी हो युनिटी मॉल डिफरंट मॉल अशें म्हणूंक दे म्हणून म्हणटा अशें काय तो. म्हणूंक ना हांवें. पूण तुजो स्टेटमेंट खंयचो मॉलाक आसलो तो लोकांक तिडोवन घालतालो मरे ते जे ते तुजो युनिटी मॉल म्हणटा पळय तो कसलो मॉल आशिल्लो. युनिटी मॉल मॉल जितलेलो पूण तूं अजुनूय फेवरान आसा काय ना तुका मॉल इल्लो जाय काय नाका. आमच्या लोकांक नाका तर आमकांय नाका नो प्रॉब्लेम. ओके सो तूं स्टेटमेंट चेंज करता आयज अशें कितें जालें एक दिसान काय अशें एक दिसान कितें जालें की तुका स्टेटमेंट चेंज करचो पडलो. स्टेटमेंट चेंज नका करता हांव कितें म्हणटा तुमकां लोक तर लोकां अपोज करतालो गव्हर्मेंट कोण घेतलो न्ही लोक आतां इतके दीस ओपोज करताले पळय तेन्ना तूं तेका जाय म्हणटालो. हय तूं लोकांक चिडयतालो तो व्हिडिओ काडून. पूण एटलीस्ट म्हाका दिसलें खंय ना खंय येयलें की डेव्हलप जातलें लोकांक जॉबा मेळटलें तशें म्हजें म्हणणं आसलेलें. पूण आयज ज्या भाशेन ट्युरिजम मिनिस्टरान एक्सप्लेन केला युनिटी मॉल कितें पळय तो आर यू अवेर सेम टायप कितें आशिल्लें तें पयलींच सांगला तुमकां आमी लोकां वांगडा तें तुका सांगलें मरे कशें हांवें केलें तो परतून तोच विशय ना, पण तुम्ही तुम्ही अजूनही लोकां वांगडा आलेले आयज लोक तुमच्या वांगडा येयले न्हू मागीर तुम्ही ताका अजूनही लागून त्या पंचायत. स्टेटमेंटार आसा मेजॉरिटी आणि जो मायनॉरिटी म्हणून तुमचो एक स्टेटमेंट तांच्यांनी सारको लावन धरलेलो त्या स्टेटमेंटार तुम्ही अजूनही ठाम आसा काय कशें कितें. ठाम आसा म्हणपाक अजुनूय हांव म्हणटा की ते एक सेक्शन ऑफ पिपलूच आसा म्हणून अशें म्हाका दिसलें कारण म्हज्या घरा जेन्ना ते आयले म्हाका दिसलें ते डिस्कशनाक आयला म्हज्या बरोबर म्हणून किंवा उलोवपाक आयल्या म्हणून पण थंय आयली ती आनी आत्तां ह्या मिस्टरान म्हटलें की ते गाळी मारून आशिल्ले पण म्हाका बुरश्यो गाळी मारून आनी बुरशे हे करून ती गेली सो त्या टायमार हांवें डिसायड केलें की हांच्या बरोबर काय उलोवन काय जावचें ना कारण तांकां उलोवपाक नाकाच आशिल्लें तांकां डिस्कशन नाका आशिल्लें तांकां फक्त आपलें मत म्हणजे ती आयली आपलें कितें सांगलें आनी गेली ती म्हाका काय उलोवपाकूच दिवना. बरें आतां तुजें मत कितें आसा जे इतले दीस जाले इतले आयज सीएमान सांगलां की फाल्यां तांकां आपयतले म्हणून आपयला म्हणून कळ्ळें न्ही तेन्ना हांवें विचारलेलें की आमी येवपाचें आमकां म्हणलें म्हजें मत अशें आसा की जर हे जो युनिटी मॉल आसा तो जर आमच्या गांवांक फायदो आसा जाल्यार तो जरूर येवचो अशें म्हाका दिसता. कसलो फायदो गांवांक फायदो म्हणल्यार आतां ऑलरेडी तुमी आयकुना स्टेटमेंट तुमी सांगा न्हू कितें पळय तो युनिटी मॉल एक्झॅक्टली दिला की आमच्या गांवांत 1000 लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो आमच्या गांवांत कसल्यो
कसल्यो ते तो सांगतलो न्ही एक वटेन ते म्हणटा की तो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो न्ही, दुसरे वटेन म्हणटा 1000 लोकांक काम मेळटलें जाल्यार व्हडलो प्रोजेक्ट सो दिसता. सो अशें आतांच ताणें स्टेटमेंट काडला की 1000 लोकांक जॉब्स मेळटले, टॅक्सीकारांक काम मेळटलें. सो ते जर सगळें जाता जाल्यार हातून रॉंग काय आसा अशें म्हाका दिसना की कोणाक जर जॉब मेळटा किंवा कोणाच्यो टॅक्स्यो चलता किंवा कोणाची कॅन्टिनां चलता ह्या त्या मॉलाक लागून, युनिटी मॉलाक लागून जर हे सगळे बरे गोश्टी जर जाता जाल्यार म्हाका दिसता ते अवश्य जावचें कशें. बट ते इको सेन्सिटीव झोन बा म्हणटा पळय ते तशें कांय ना थिंगा. एनवायरमेंटाचो डिस्ट्रक्शन जावचें ना अशें सीएमान ना सांगलां. तुवें पळयलां वचून तें सगळें कत्तल केलं मरे झाडांची थंय पण खंयचो प्रोजेक्ट येता जाल्यार ती झाडां मातशी कापचीच पडटा मातशी न्ही. कापच्यो म्हणजे सैमाचे म्हणजे फाल्यां हांव जर निसर्गाचें घर बांदतलें खंयी जाल्यार तें झाड कापूनूच म्हाका घर बांदचें पडटलें न्ही. बरें थिंगा इको सेन्सिटीव डिस्ट्रक्शन जाता, इको सेन्सिटीवाचो डिस्ट्रक्शन बा जाता, वेटलँड बा कितें इशू जाता थिंगा. म्हाका दिसना वेटलँडाक कितें हें जाता अशें थंय. तुका दिसना काय खबर ना. तूं म्हाजे व्यू विचारता हय, न्ही ते. हांव. सो म्हजे पर्स्पेक्टीव सांगता हांव. ओके. ओके. फाल्यां हेजे डिसिजन जातलें असो म्हणटा. तुम्ही आता सीएमाक मेळ्ळे पळय आमचो विशय कितें आमी सांगपाक लोकांचेर एफआयआर बी करपी न्हू अशें कितें सांगला. तशें कांय सांगना. आमी आमचेच लोक मरे ते, तांकां लोकांचेर कितें करपाक जाय. आमचोच लोक मरे, आमचेच मरे. आनी